मोगाळ भुरग्यांनो, सगळ्यांक तुमकां आयचे भावार्थाचे आकारणेचे बसकेक येवकार. ही बसका सुरू करूंक आनी आमकां देवाचो आदार मागूंक आमी आतां एक मागणें करुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाला बापा, आयच्या दिसा पासत आमी तुका दिनवासता. बापा, तुका आमी आर्गां दिता आमच्या देव संदेशकारां पासत. ह्या दिसांनी दर आयताराक इंटरनेटाचो आदार घेवन आमकां भावार्थाची शिकवण दिवंक जायतो तोकोस घेवन आपले सेवे वरवीं तुज्या पुता जेजूचो वावर ती फुडें व्हरतात. तांचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आयचे बसकेंत जेजूक तुज्या पुताक पळोवन आमी सेवेत चाकरीची मनशां जावंक तूं आमकां आपयताय. हे बसके वरवीं सगळ्या भुरग्यांची भावार्थाची अदीक खोलायेन वाड जावंक आनी पिरायेन वाडटा वाडटा जेजूक तांणी अदीक शिकोवंक आनी वळखूंक आनी जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत पाळूंक तूंच आमकां तुजो आदार दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. आमी देवाचीं भुरगीं. आमी दुसऱ्यांक बरें कोत्ता तेन्ना जेजू आमचो मोग करता. तो आमचेर बेसांव घालता. ह्या वेळार जेजूचे शाळेंत आमी वाडूंक आमी गायन करुया, आमी भुरगीं सुपुल्लीं. आयचे बसकेचे शिकवणेचें नांव जेजू भाशेन आमी सेवेची मनशां जावुया. आनी हाचो हेतू म्हणल्यार दुसऱ्यांची सेवा करून देवाक मान दिवंक. भुरग्यांनो, ह्या वेळार कांय चित्रां आमी पळोवया. ह्या चित्रांक पळोवन तुमकां कसलो उगडास येता? हय, चलचित्रांचो. अक्षय कुमार एक फामाद एक्टर. जायत्या चलचित्रांनी ताणें आपली कला दाखयल्या आनी जायतो बरो वावरूय दुसऱ्या सोबें ताणें केला. देखीक चेडवां खातीर मार्शल आर्ट्स स्कूल उगडलां आनी थंय तांकां फुकट ट्रेनिंग दिता. तशेंच ताणें भारत के वीर म्हूण एक वेबसायट तयार केल्या. आमच्या सैनिकांक कांय पयशांचो आदार मेळोवन घेवपाक तेंको दिला. आतां आमी ह्या चित्राक पळोवया. ह्या चित्राक पळयतच तुमकां कोणाचो उगडास येता? क्रिकेटीचो. MS धोनी आमकां दिश्टी पडटा. तो एक फामाद क्रिकेटर. आपल्याक वेळ मेळ्ळो तेन्ना इंडियन आर्मीन वचून
लेफ्टनंट कॉर्नल कसो ताणें देशाची सेवा केली. कोविड-19 ह्या पिडेच्या संदर्भान कांय सेवा दिल्ल्या मनशांचो आमकां उगडास येता. हो जावन आसा डॉक्टर एडविन गोम्स. ताणें 93 दीस थांबनासतना कोविड-19 ह्या पिडेस्तांची मोगान सेवा केली. ह्या फाटल्या दिसांनी तो आपल्या घरा आयलो. हो सोनू सूद एक केरळाचो सोशल वर्कर. केरळांत एके फॅक्टरीन 170 वस्तुऱ्यो काम करताली. ताणें तांकां विमानांतल्यान तशेंच बसींतल्यान तांच्या ओदिशा गांवांत वचूंक आदार दिलो. जेजून आपल्या मोगाच्या शिसां सोवें प्रिती मोगाची केल्ली एक दयाळ करणी आमी आतां देवाच्या उतरांत वाचुया. जुआवान बरयलोली जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. अवेसूर 13 वळी 6 ते 9, 14 ते 15. जेजू शिसांचे पांय धुता. तो सिमांव पेद्रू सरशीं गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतिपाळ केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कधीच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून परतिपाळ केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकलीय धुव. म्हणटच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतरान जेजू शिसांचे पांय धुता तें आमी आयकलां. ह्या वेळार जेजू शिसांचे पांय धुता तें आमी पळोवया. Are you going to wash my feet, Lord? You do not understand now what I am doing, but you will understand later. Never, at any time, will you wash my feet. If I do not wash your feet, you will no longer be my disciple. Lord, do not wash only my feet, then. Wash my hands and head too. मोगाच्या भुरग्यांनो, ह्या वेळार आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर एक ल्हानसो नियाळ करुया. ह्या चित्रांत आमी कितें पळयता? आतांच आयकल्लें देवाचें उतर. जेजू शिसांचे पांय धुता. हें चित्र आमकां जायतेंच कितें शिकयता. थोडो वेळ हाचेर आमी नदर मारुया आनी बारीकसाणेन नियाळ करुया. आमी जेजूक पळोवन कितें शिकता ताचेर इल्लेंशें लक्ष घालुया. ह्या वेळार आमी जेजूचेर नदर मारुया. जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता तें पळोवया आनी हें चित्र म्हाका कितें शिकयता
तें विचारुया. मोगाच्या भुरग्यांनो, बापान जेजूक एक खेरीत कार्य दिवन ह्या संवसारांत धाडलोलो. आपूण गुरू आसतना पर्यान ल्हान जावन ताणें शिशांचे पांय धुले. सगळ्यांचो एक सारको मोग करून आनी ल्हानविकायेन सेवा करूंक ताणें तांकां शिकयलें. जेजू तांचे पांय धुता आनी म्हणटा, तुमी वचात आनी हांवें केलां तशेंच करात. ही जेजून केल्ली ल्हानविकायेची खुणां पळोवन ताचे शिश शिकून घेतात आनी उपरांत जेजून केल्लें तशें करूंक वावुरतात. आयज आमकां हेंच मिसांव दिल्लें आसा. जेजूक पळोवन शिकूंक, ताची खालतीकाय, ल्हानविकाय, सेवा चाकरी, मोग आनी मोयपास दुसऱ्यांक दाखोवंक. आमी ही जेजूची चाल आपणावंक सोदता जाल्यार जेजूच्या जिविताचेर नदर मारुया आनी जेजून केलें तशें करूंक वावरुया. ह्या चित्रांत आमकां कोण दिसता? जेजू ल्हान भुरग्यांक आपल्या गोपान घेवन तांकां शिकयता, तांकां आशिर्वाद दिता तें दिसून येता. जेजून जायत्यो बऱ्यो कन्यो केल्यो. पयले सुवातेर जेजून आर जाल्ल्या मनशाक बरो केलो. जेजून कुड्ड्यांक नदर दिली. जेजून जायत्या लोकांक शिकवण दिली. तेच भाशेन जेजू जायत्यांक पेखोवणी दितालो आनी हेर जायत्यो बऱ्यो कन्यो जेजून दुसऱ्या सवें केल्यो. कलकत्ताची भाग्यवन तेरेसा अशें म्हणटाली, The fruit of love is service. The fruit of service is peace. And peace begins with a smile. म्हणजे मोगाचें फळ जावन आसा सेवा आनी सेवेचें फळ जावन आसा शांती. आनी एक आमुरकोस हांसो शांती निर्माण करता. जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुवन आपल्या प्रिती मोगाची आनी सेवे चाकरेची देख तांकां दिली. आमी जण एकल्यान जेजूची देख घेवन आमच्या सरभोंवती बरें करूंक सोयेक मेळटा तेन्ना आमी बरें करूंक वावरुया. कोण परी आमच्या जिवितांत आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाता तें आमी पळोवया. पयले सुवातेर ह्या चित्रांत एक आवय बापूय गरीब भुरग्यांची दुबळ्यांची सेवा करता. म्हज्या आवय बापायची देख घेवन हांवूय दुबळ्यांची सेवा करतलों. दुसरे सुवातेर आवय बापूय जाणट्यांची, तांच्या आवय बापायची, दुबळ्यांची, अनाथांची सेवा करता. म्हज्या आवय बापाय भाशेन हांवूय व्हडलो जातोच तांची सेवा करतलों. तिसरे सुवातेर म्हजे शाळेंत टिचर्स आमकां शिकयतात दुसऱ्यांक आदार करूंक, निसर्गाचो सांबाळ करूंक, आमचें शिकप बरे तरेन करूंक आनी तेच भाशेन तिवूय करतात. तर
म्हजी शाळा सुरू जाता तेन्ना हांवूय म्हज्या टिचरी भाशेन दुसऱ्यांची सेवा कोत्तलों. आतां आमी कांय सेवा कोत्तल्या मनशांक पळोवया आनी तांची देख घेवया. पयले सुवातेर एक माद्र भयण भुरग्यांक शिकयता. दुसरी गरिबांक जेवण वांट्टा. तेच भाशेन एक याज्ञीक गरिबांच्या आदाराक पावता. दुसरे सुवातेर भुरगीं आनी तरणाटीं आपल्या आवय बापायक शेत रोवूंक आदार दिता. तिसरे सुवातेर डॉक्टर्स आनी नर्सीस कोवीड पेशंटाची सेवा कोत्ता. तांकां इलाज दितात. भुरग्यांनो, आयच्या देवाच्या उतरांतली एक वळ आमच्या मनांत दवरुया आनी परतून परतून ती ह्या सुमानांत म्हणूंक आमी वावरुया. जितले फावटी ही वळ आमी म्हणटल्या तितले फावटी देवाच्या उतराचो उगडास आमी कोत्तल्या. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करात. ही भावार्थाची आकारणेची बसका शेवटाच्या मागण्यांतल्यान आमी संपोवया. मोगाळा बापा, आयच्या दिसा ह्या ल्हानशे बसकेंत आमी जी शिकवण घेतल्या ती वेव्हारांत घालूंक आमकां आदार दी. जेजून आपणायल्ली ल्हानविकायेची चाल आमी आपणावन दुसऱ्यांचे सेवेक पावोवंक आमकां आयती कर. जेजूक पळोवन आनी ताणें केल्लें तशें आमी आमच्या जिवितांत करूंक आमकां तुजी कृपा आनी बळ फावो कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस आमच्या गोंयांत पसरत वेता. ही पिडा तुजे पदवेच्या बळान पयस कर आनी आमकां सगळ्यांक बरे भलायकेन दवर. हें आमी मागणें कोत्ता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवीन. आमेन. Socum muji seva